कुठल्याही प्रकारचं येणारा या ठिकाणी संपूर्ण निघून झालं. प्रत्येकाला चांगल्या प्रकारचं आयुष्य आरोग्य प्रदान करून द्या असं या ठिकाणी देवळाच्या अधिवेशनामध्ये म्हणा, या ठिकाणी देवळाच्या कुठल्या राहिल्या कामामध्ये म्हणा. नमस्कार. पयलीं राष्ट्रवादी वालाच्या नमन करता. आयज आमच्या राष्ट्रवादी महाराजांच्या गिरी गांवांत जे देवूळ आसा त्या कमिटीन म्हाका एक रिक्वेस्ट केल्ली की आमच्या देवळाक एक साऊंड सिस्टम दिवची म्हणून. सो ती रिक्वेस्ट हांवें फुडें व्हरून तशीच हांवें जाता इतली ट्राय केल्ली श्रावण म्हयन्यान दिवपाक. मातसो थोडो लेट जालो कित्याक ट्राय करतालो की श्रावण म्हयनो सुरवात जावचे पयलीं दिवची म्हणून. पूण आयज बरो दीस घडून आयिल्लो आसा आनी आयच्या दिसाक आमी ही साऊंड सिस्टम जी आसा ही आमी हँड ओवर करता राष्ट्रवादी देवळाच्या कमिटीक आनी ते आमचे अध्यक्ष विनय गडेकर तेंच्या हातान आमी आतां ही सिस्टम आमी हँड ओवर केलेली आसा. देवा कडेन मागता की अशेंच आमच्या देवळाक लागून आनी आमच्या सगळ्या परिसरांतल्या लोकांक लागून म्हजे कडेन जे जे घडटले म्हणजे जे हे करपाक जाय तेंचे रिक्वेस्ट आसा ते हांव सगळ्यो पुराय करतलो. फुडें वचून आमचो जो फुडलो मंडपूय आसा तोय कमिटीन रिक्वेस्ट केला तो सुद्दां बेगींतल्या बेगीन आमी हेजें सुद्दां काम सुरवात करतले. फक्त एसेंब्लीक लागून थोडो टायम मातसो थोडो फुडें गेलो पूण म्हाका दिसता फुडल्या एक वीक भरान ह्या कामाची सुद्दां आमी फावंडेशन स्टोन घालतले आनी तशेंच कामाची सुरवातूय करतले जे करून फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हो मंडप सुद्दां हांगा रेडी जातलो. हांव आनी एकदां म्हज्या सगळ्या ह्या वाठारांतल्या भावांक देव बरें करूं म्हणटा. कमिटी मेंबर्स सगळे तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की ते कंटिन्युअसली म्हाज्या वांगडा म्हाका सपोर्ट दाखयला. म्हाका आशिर्वाद तेंचो सदांच आसा. ह्या गांवांतले आमचे सगळे जाणटे आसा ते सदांच तेंचो आशिर्वाद आसा आनी तेंच्या आशिर्वादानूच म्हाका ही जी कामां आसा ही कामां जाग्यार घालपाक म्हाका ताकद मेळटा आनी म्हाका इनफॅक्ट MLA म्हणटा जेन्ना निवडून दिलें हेका लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आनी एकदां हांव तेच सांगता की जी कामां फुडलीं सुद्दां उरल्या देवळाची आसूं ना जाल्यार आनी कसली हेर आमच्या ह्या वाठारांतली कामां आसूं ही सगळी तुमच्या आशिर्वादान ही सगळी हांव पुराय करतलो. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा.